भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 80 आनी 8 ओळ एक आमकां उतार सकाळच्या वेळार अशें म्हणटा. मोगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत हर एका दिसा आमी अनुभव करून घेतला न्ही. Psalm 34 verse 8 म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका सालिश दीस आमी सर्वेस्पराच्या मोगाक साकसो वेळ. संवसाराच्या मोगाक साकला. संवसाराची वस्तू ते आमी इनवॉल्ड जावन आसले हांव आसा जाल्यार सगळ्याची वर्तो देवाचो मोग कितलो विचित्र आनी अजाप असो न्ही. मोगाचे आमच्या मोगाच्यांनी आमी विश्वास दवरल्यानी इवन आमी कोणाचे पातयेला कोणाचे फुल्ल भरोसो दवरला. कोणी आमकां वाट दाखयता राखोवन रावल्ल्या वेळार ताणीच आमकां घात केल्या वेळार अन्याय केल्ल्या वेळार आमची काळजां पिंजला बरी जावना गी. आमी दुखेस्त नांव गी तर खंय आसा मनशाच्या मोगाची पातयेणी. त्या वेळारच देवान तुका आदार दिवचो न्ही गी. त्याच वेळार देवान तुज्या हाताक धरून उखलचें न्ही गी. त्याच वेळार देव तुज्या कुमक्याक आसा न्ही गी. पळया जुजेचें जिवीत आपल्या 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 भावांनी बांयन घाल्ल्या वेळार प्रत्येक म्हज्या मोगाच्या न्हू ताका दुसऱ्या विकल्या वेळार त्याच वेळार देव त्याच्या मजतीक येवना गी. उतार पळयल्यार म्हणटा गी सगळ्या झुजेच्या जिवितांक परतून म्हणटा आयकया सगळ्या झुजेच्या जिवितांक त्याच्या भावांनी आधार दिवना. ताणें विश्वास कोणाचे दवरला जावं फुरो ताणी आधार दिवना जावं फुरो जाल्यार देवान ताका आधार दिला. परतून म्हणटा झुजेच्या सगळ्या जिवितांक झुजेच्या सगळ्या पैणार झुजेच्या सगळ्या वाटेर झुजेच्या कष्टान झुजेच्या दुखान झुजेच्या इराऱ्यान झुजे जैलांत आसल्या वेळार फोतिफराच्या घरा आसल्या वेळार आनी जेन्ना इजिप्त विकल्या वेळार सगळ्या त्याच्या पैणाचेर देवच आसलो.
कित्याक म्हळ्यार जुसेक दुसरी वाट आसना, वाट ना. बाबांनी धरले, बांयत घाले, मात्र वयर काडलो, मात्र विकलो ताका दुसऱ्या. मगाच्या देवान सांडला गे, सोडला गे. आयच्या दिसाय आमकां कोणे आज दुखायचे, आमकां कोणे दुखोवचे, कोणे अन्याय करचे, कोणे वाईट करचे, कोणे आमकां सकयल घालचे, आपल्या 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 मोगाचे. तेन्ना आमकां दुखता. आपल्या मोगाच्यांनी कितें म्हणलें उरलेल्या तक्षण आमचे शनाका जाल्ले सांगल्या वेळार आमकां दुखचे चड आनी आमचे काळीज पिसता. हो सकाळी सगळे आज देव आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता, तुजे मुखार म्हजी मागणी पावो, म्हज्या उल्या कान दी. आज देव तुज्या उल्या कान दिता. देव तुज्या बगलेक आसा, देव तुज्या सांगात आसा, देव तुज्या हाताक दान तुका चलयता, देव तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटास. तूं विश्वास मात्र तुजे जेजूच्या अखंड दवर, हाला नाका, हाला नाका, हाला नाका. तूं जिविता विन जातलो, कित्याक तुजो देव तुज्या सांगात आसा. तुजे एक तो लचेक पडोवंक तो देव दिवचो ना. इसाया प्रवादी पुस्तक आमकां 1:1 उतार आमकां अशें म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 41 वर्स उतार आमकां जाण एकल्यांक आज अशें म्हणटा की देवाच्या उतराची सकत, देवाच्या उतराची पदवी. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 14 आमकां अशें म्हणटा की कितें इस्रायला भिया नाकास, हांव तुका मजत दितलो. हांव तुका मजत, तुका मजत, तुका मजत, तुका मजत येवची मनशां तुका मजत दिवना. मजतीक आधार दिता म्हणल्यार तुका मजत दिवना. तुजो जेजू तुज्या जिवितान तुका मजत दिता. कोणेय तुका मजत दिवना जावं फुरो. विश्वास सुमेचेर दवरताय. आज तो जेजूस तुका मजत दितालो. एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. आतांच रिसंटली 2 म्हयन्या पयले एक भाव ब्रेसरा बँड्रा येवन त्या जिविताची घडीत तो म्हणा लागलो की ब्रदर, हांवें विश्वास दवरल्यानी म्हाका सकयल घालो, हांवें विश्वास दवरल्यानी म्हाका घात केलो, विश्वास दवरल्यानी अन्याय केलो. सुमार 1,07 lakhs रिणार म्हाका घाले. फसलो. वाट म्हाका कळीत जावन कितें करचें म्हणल्या विशयां. बॉम्बे घर मात्र म्हजें आसलें, गांवांत एक घर आसलें ब्रदर, आनी हांव पारगांवांत आसलो. बरी जोड आसली म्हाका. त्या जोडी थंयच म्हाका पार्टनरशिपान म्हाका फसयलें. हांव कांगाल जालो, सकयल पडलो, कांयच करूंक उपाय ना. ब्रदर, हांवें सुसायड करच्या परिस्थितीर, कित्याक म्हळ्यार सलवणी म्हणल्यार तक्षण सेकंड प्लॅन, सेकंड वाट आमी चुकाड येता म्हणल्यार एक चिंचे ना म्हज्या मोगाचें न्हू. वाट जेजू, तुजे सलवणी तुजी सुकना जावं फुरो सुकलाय जाल्यार देव तुज्या आदाराक आसास. कित्याक सामारिया स्त्रिये लेगीत जेजू उलयता आसतना सामारिया स्त्रिये जेजूक रिसीव केले, एक्सेप्ट केले, आनी ती कळ्ळें की हांव करता ती चूक. हे तर म्हजे सांगत आसचे ते कोणी म्हजे घोव न्हय. तिने जेजू स्वीकार केले आनी तिने साल्वासन घेतले. हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर, हांवें जीव काडूच्या परिस्थितीर हे मागणे आयकूंक सुरू केले. हांवें म्हज्या जिवितान पयल्या पटी क्रिस्ती जावन बायबल उक्ते करूंक सुरू केलो. उक्ते करता आसतना एक भासोणीची उतर आयकत आसतना म्हजें रीण, फसयल्ले मनीस, कितें अन्याय जाला हे सगळें विसरलो. मात्र न्ही की हांवें दोळ्यांत ते दुकां घालून रडोवन ते सगळे मागोवंक सुरू केले. दीस पाशार जालो. त्या व्यक्तीन पयशे दिवना, लाखांनी करोडांनी म्हाका फसयले, पयशे दिवना. खंय आसा म्हणल्यार कळीत ना. बट ब्रदर, देवान अनेक वाट म्हाका उक्ते केले. दाळा हांवें सांगचें कित्याक म्हळ्यार एक वाटे तुका कोणेय सकयल घाला जावं फुरो, एकच वाटे तुवें दार बंद केला जावं फुरो, देव तुज्या खातीर 4 दार उक्ते करतलो. विश्वास सुमेचेर दवर. जुजेच्या भावांनी सगळे दार बंद केले जावं फुरो, देवान जुजे खातीर इजिप्टाचे दार उक्ते करूं ना गी. इजिप्टाचे दार उक्ते करूं ना गी. तर म्हज्या मोगाचेर आमच्या कश्टान, आमच्या सलवणेन, आमच्या अस्कतकायेन देव आमकां सोडटा गी ना. कित्याक देव विश्वासी. देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडला. हर एकल्याच्या आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेवन म्हाका आनी तुका सुटका लाभोवच्या खातीर हो जावन आसा म्हजो संदेश. ही जो आसा बरी खबर हर एक दिसा आमी अनुभव करची. हो भाव म्हणालो की मेजून 6-7 म्हयन्या भितर खंयचे म्हजे बॉम्बे घर आसले, सुमार एक 50 लाख 60 लाख विकीचे म्हण चिंतले.
त्याच जाग्यार एक बरें इम्प्रुवमेंट जावंक सुरू जालें. बरें इम्प्रुवमेंट जावंक सुरू, बरो रोड आनी कितें मॉल बील पुरो येवंक सुरू जालें. मात्र न्ही तें घर रिडेव्हलपमेंटाक गेलें. ब्रदर, आज त्याच घराक 1.5 करोडांत 2 करोड पर्यंत ब्रदर हांवें घर विकलें. म्हाका बरें मॉल मेळ्ळें. सुमार 1.5 करोड लागीं 60 लाखां विकचें घर 1.5 करोडान देवान विकून दिलें. देवान एक वाट बंद जाली म्हज्या जिवितांत आनी एक वाट उक्ती केली. आज तें घर विकलें आनी कोणाची रीण दिवंक हांवें दिलें. बट रीण घेतल्या दिल्ल्या मनशांनी म्हाका म्हणलें की ती म्हजी विस्वासी मनशां, म्हज्या कुटुंबाची मनशां, तुका ताणें फसयलें. आमी 20 लाख तुका दिला जाल्यार ती 20 लाख दिवचे नाका, आमकां 15 लाख दी. तशेंच म्हजे 75 लाख मात्र रीण आमी फारीक केलें. उरले 75 लाख म्हजे लागीं आसा. ब्रदर, हांव आज उदरगतीच्या पांवड्यार पावला. मोगाच्या सोलवणी आमच्या जिवितांत येता. आमकां सोलवयतली मनशां जायतीं आसा. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 12 एकडे पळय. उतार म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध रावलेल्यांक तूं सोदशी जाल्यार ते तुका मेळचें ना. कित्याक म्हळ्यार परतून म्हणटा ते तुका मेळचें ना. तुजे कडेन झुजतात ते नांच जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगात आसा. फर्स्ट पार्ट, एक पार्ट बरोवसो. आज ह्या सकाळच्या बरोवसो जेजूच्या दवरा. ह्या सकाळच्या वेळा आमी आराम करचो दीस तुज्या देवाचेर पूर्ण भरोसो दवर. कित्याक म्हज्या मोगाचेर देवान मात्र तुका वाट दाखयची. बंद केल्ले वाटे सांगत, बंद केल्ल्या वाट्याच्या मुखार बसून रडोवन रावं नाका. तुजी दारां उक्ते करतलो देव तुज्या सांगात आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर 60 या 70 लाखाक ताजे ते फ्लॅट विकून वेचर आसले. 2 वर्सां पयलीं एक व्यक्ती ते घात केले. मागणेंत स्ट्रॉंग जालो, देवाचेर बळवंत जालो, देवाचेर डिपेंड जावन रावलो, देवाचेर हुनवंतो रावलो. देवान सोडले की तेच फ्लॅट चेंज केले. एक टावर त्या सुवातेर आयले. 70 लाखाचे फ्लॅट 1.5 करोडा विकूंक देवान वार्ता केली. मात्र न्ही जे कितें कोणा फसयला थंय तो बाचे विचून अनेक वाट देवान उक्ते केली. तर म्हज्या मोगाचेर हर एक दीस पडते आमच्या जिवितान एक गरजो आसा. गरजेचे वय जंय तरूंक तुज्या देवाचेर पूर्ण भरोसो आनी भावार्थ तुज्या जिवितान दिसान दीस उपसोवंक जाय. न्हय की कोणेंय म्हाका अन्याय केलो थंय बसून रडते रावं नाका. कोणेंय म्हाका आज फसयला थंय रडते रावं नाका. आज तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा. एक घडी आमच्या दोळे धांपा आनी प्रत्येक तरा तुजे हात उक्ते दवर आनी हे उतार सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 12 सगळे म्हणा. तुझे विरोध रावलेल्यांक तू सोदशी जाल्यार ते तुका मेळचें नात. तुज्या कडेन झुजतात ते नाच जातले. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव. हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भिये नाका. हांव तुका आधार दितलो. हांव तुका आधार दितलो. हांव तुका आधार दितलो. आमचे दोळे धांपया. सम्या जेजू या म्हयन्याचो पयलो शुक्राचो दीस आराम करता आसतना सम्या जेजू तुज्या दैवी शक्तीन, तुज्या दैवी पदवेन, तुज्या दैवी कृपेन आज म्हाका भर सम्या जेजू म्हज्या जिवितांत कितें आयला ते सगळे आज म्हाका सण असो दे. हालेलुया. सम्या जेजू तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर. पदवी तुका सम्या जेजू. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 50 आणि 8 ओळ 7 एक घडी
आम्ही देवाचे उतार यावेळी घेऊया. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 7 इकडे वाचूया आम्ही उतार. भुकेल्यांक तुमचो उंडो वाटून भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गरदानांतल्यांक गरदानांतल्यांक बिडार दिया, विणग्याक पांघरूंक दिया आणि तुमच्या संबंध्याक सांडी नाकात. तुमच्या संबंध्याक सांडी नाका. तुझं गोवास वाट चुकला म्हणून सांडी नाका ताका. तुझ्या बायल वाट चुकला म्हणून सांडी नाका ताका. तुझी भुरगी अन्य जातीच्या या फ्रेंडशिपार फसवून या घर सोडून गेला म्हणून सांडी नाका ताका. जायते पडे म्हणटा आम्ही गेला नाही ते हांकारा वचून दी जाय जाल्यार त्यांना पाठी येता ना सांडी नाका, सोडी नाका. फोन कर, माग, उलय, पाठी येता पर्यंत सोडी नाका, पाठी येता पर्यंत सोडी नाका. तुझ्या संबंध्याक सोडी नाका. इकडे या आम्ही रूथ चॅप्टर 1 वर्स 16 इकडे वाचया आम्ही रूथ चॅप्टर 1 वर्स 16 उतार आमका अशें म्हणटा. रुतान जाप दिली. रुतान आपल्या सासूमायक रुताचो गो मरण पावकनी रूथ आपल्या सासूमाय सांगातात रावले आणि सासूमाय म्हणटा रूथ म्हज्या आता तू एकलीच आसाय, हांव म्हातारी जाती आसा आनी म्हज्या उठून रावचें नाका तुवें. तू पळय खंय म्हणून भायर वच, तुजो फुडार पळय. तू बरे भुरगे जावन आसाय, बरे भुरगे. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या उठून रावून तुझ्या लायफ तुवें पिडार करचें नाका, पाड करचें नाका. मुखार तुका सांडून पाठी वचूंक परतून वाचचें आमी. रुतान जाप दिली. रुताक आपल्या सासूमायन अशें दिलें की जाप तुका सांडून पाठी वचूंक. सॉरी, रुथ आपल्या सासूमायक अशें जाप दिते आसा. तुका सोडून पाठी वचूंक. तुका सोडून पाठी वचूंक. म्हाका बळ करी नाका. म्हाका बळ करी नाका, म्हाका फोर्स करी नाका. जंय तू वेताय, जंय तू वेताय थंय हांव वेता. कोणाक म्हणटा रूथ आपल्या सासूमाय म्हणटा तू सोड फाटी वचूंक. इवन तुका एकशे सांडून वचूंक म्हाका फोर्स कर नाका, म्हाका बळवंत कर नाका. कित्याक तू खंय वेताय थंय हांव तुज्या संगत येता. कोण म्हणटा? रूथ आपल्या सासूमायक. पळया तो काळ आताचो वेळ एकडे पळया आता कशें आसा. सगळे चेंजीस जाला. म्हज्या मगाच्यान संबंध्यांक सांडी नाकात. तुझे बहीण आज कश्टान आसा, तुजो भाव आज दुबळीकायन आसा, तू बारगांवांत आसाय ताकाय व्हर. लायफ दी आसूं दी. कितें म्हणल्यार जावं फुडें तुका जायते उलयला, जायते कितें म्हणला. तुजे संबंधी ते एकडी एका वेळार जेन्ना तुवें कश्टाच्या दिसांनी तुजे संबंधीत तुका येवन पावताली. जायते फुटी आमच्या संबंध्यांनी आमकां जायते उपकार केला. आता कितें निश्ठूर जावन तुमी विंगड जाला जावं फुरो. आता ल्हानशा 10 सणचो 15 सणचो जाग्या खातीर कोर्टान केस घालून बसता जावं फुरो. एका टायमार तुज्या संबंध्यांक तुज्या भयणीन तुज्या भावान तू कश्टान आसल्या वेळा तुज्या कश्टान आसल्या वेळा तिजो उंडो काड तुका दिवना गी. जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू तुज्या दोळ्यांत तुका तुज्या भयणीन पुसूना गी. कित्याक आमच्या काळजांत असो उतार. आज तुजे भयण कश्टान आसतना तुझे पै अस्कत जाल्ल्या वेळा आज सोडलाय गी. परतून त्या सुत्रार मी या पाठी रुतान जाप दिली. रुतान जाप आपल्या सासूमायक अशें दिली गी तुका सोडून पाठी वचूंक. तुका सोडून पाठी वचूंक. म्हाका बळ दिनाका बळवंत करी नाका. जंय तू वेताय थंय हांव वेतलीस. हांव तुका सोडून वचना. मुखार आणि जंय तू रावताय खंय राव हे कोटक्यांत राव. थंय हांव रावतलीस. तुजो लोक तो म्हजो लोक, तुजो देव तो म्हजो देव. जंय तू मोरताय थंय हांव मोरतली. कशें उतरां म्हज्या मोगाच्या रुताची उतरां पळया. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव खंय तू मोरताय तें हांव मोरताय. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जावं पुरो जायते पडे तूं मोरतेशीन हांव म्हजी वाट पळयता ना. म्हज्या मोगाचे आमच्या जिवितान उपकार केले घडिता. आज उडास सोडूंक जाय. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक सगळ्या मार्च म्हयन्यात आमच्या संबंध्यांनी आमी कितें केलां. कोडू गडिता सोडा. कोडू गडिता 10% मात्र. 90% आमच्या कुटुंबान बरेंच केलां. पण ल्हान आसतना एक बशेन तुमी जेवल्या, ल्हान आसतना खेळल्या सांगाता. म्हज्या मोगाचे न्हू ल्हान आसतना तुमचो मोग तुमी वांटून घेतला. कितलेंय बरेपणां तुमी जिवितान घडलां. आज तुजो भाव पारगांवांत व्हेल्ल्या वेळा भयणी तुकाय तुज्या भावान पारगांवांत व्हेला. आज कित्याक एक 6.5 जाग्याक कोर्टान केस घालून जगट्टे रावताय. रक्त संबंध तुमचो. आज तुमच्या रक्त संबंधामध्ये तुमच्या रगतच देवसरा विंगड करूंक जाता की जायना.
तुझ्या आवयच्या गर्भात तू तुझो भाव तुझी बहीण तुम्ही एकामेका सांगात आयिल्ल्यात मुखारपाटी जाला जावं फुरो 3 वर्सांच्या मागीर 4 वर्सां मागीर तू आयले मुखारपाटी जाला जाल्यार एकच देवाची भुरगी आमी त्याच भशेन त्याच एका घराच्या म्हज्या मोगाचेर पाक्याच्या मुळान आमी वस्ती केला कित्याक तो दीस विसरूंक जाय रुताचे उतार आज बरेकन आयकाया घरा वचून वाचा आज वाचाय बायबल घेवन आयचो नियाळ जावन आसा आज खंयचे होमवर्क ना रूथ चॅप्टर 1 वर्ड 16 17 18 बरेकन वाचा एकडी रूथ आपल्या सासूमायक म्हणटा पळय तू खंय वता थंय हांव येता तू कोडक्यांत रावले हांव येता त्या खातीर तुमच्या घरा तुजी सासूबाय माय माव आज ती पारकी न्ही आज तिजो पूत तुजो घोव तो मात्र जाय माय माव म्हाका नाका अशें म्हणी नाका कित्याक तांचे बेसांवच तुज्या भुरग्याची बुन्याद थीर करता परतून म्हणटा तांचे बेसांव माय मावाचे बेसांव तुज्या भुरग्याची बुन्याद थीर करता तुका लांब आवक मेळूंक शकता त्या खातीर जशें तुजी आवय बापूय तशें तुज्या घोवाची आवय बापूय रूथ आपल्या सासूमायक अशें म्हणटा की तू खंय मरते हांव थंय मरता म्हज्या मोगाचें आज एक निर्मळ काळीस देव म्हाका गरज दिता आज त्या देवाच्या मोगात आमी एक सवरावया एक ल्हानसो व्हिडिओ आमी ह्या वेळा पळोवया Your sister-in-law is going back to her people. Go with her. Don't ask me to leave you. Wherever you go, I want to go. And where you stay, I want to stay. Your people shall be my people. And your God, my God. I want to die where you die. And there I'll be buried. May the Lord punish me if I let anything but death come between us. When Naomi realized how deeply Ruth loved her, she thanked God for having given her such a loyal daughter to help make up for the loss of her husband and 2 sons. So Ruth and Naomi continued on their journey. एकडे आमच्या दोळ्यात आमच्या मोगाचें सकाळीच्या वेळा माग्या त्या सोम्याची दैवी सगत अनुभव करचे खातीर माग्या वेळा म्हज्या फाटला म्हणा सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमचे जीवित आशीर्वादाचे जाऊ दे सगळो महिनो सोलोन व्हरूंक म्हाका आदार दे म्हाका बळ दे म्हाका कृपा दे सोम्या जेजू या महिन्यात आमच्या संबंध्या लागीं राजी जावंक बक्षणे मागूंक आज आमकां करपा लाभय सोम्या जेजू वायटा पाठ करना बरे अनुभव करूंक आमकां करपा लाभय सोम्या जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादित कर बेसमानी बोर सोम्या जेजू तुझ्या उतराचे सक्तेर आज पात येता दोन्ही हात आमचे उक्ते दोन्ही दोळ्या आमचे दांपिया ते जेजू सांगे जेजू म्हज्या मोगाळा म्हणून मोगाळ जेजू गायनाद्वारे ह्या वेळा उलो मारया आनी आयचो दीस आमचो आशीर्वाद असो बेसम असो कुरपेस जावं दी आयसीयूत आसता व्हेंटिलेटर आसल्या मरणाचे तणेर आसता एग्जामीच्या भुरग्यां खातीर मात्र न्हय की आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें केमोथेरपी आसा कोणाचें डायलिसीस आसा आज जण कोणाचें विजा आसा कोणाचें इंटरव्यू आसा जण एकल्या खातीर मागून म्हण ह्या वेळार बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां भर बापा सगळ्या उणापणांत आमकां सुटका आनी सोडवण लाभय आयचो दीस आराम करूंक जाय ती करपा सकत तूं आमकां प्राप्त कर
बाप्पा एक दार आमच्या जिवितान बंद झाले वयसरा आमच्या जे 4 दार उक्ते करतलो देव तू जावन आसाय तू जावन आसाय तू भरोसो मागता मागता म्हजे जिवीत तुझ्या हातान दिता वैसम्या तुका मानता तितलेच कर म्हूण मागता वै जेजू किते करशी तुजो उपकार मानता वैसम्या सगळेंच तयार सगळेंच मोगान घे बापा म्हज्या मोगाळा बापा बापा मोगाळ तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं विस्वासी तूं बापा आज सगळो म्हयनो सणोरो जायची करपा फळ सकत आदार आमकां फावो कर बापा ज्या दैवी शक्तीन भर म्हणून तेणे परतून मागता मगाचे न्हू आज तुमचो होमवर्क जावन आसा परतून म्हणटा रूथ बायबल सोदी आज रुतांत 21 वोळ 16 बरयकन वाचिचे तुमी अनेक उतार आसा की इजाया प्रवादी पुस्तकांत परतून म्हणटा हांगा घालता आमी इजाया प्रवादी पुस्तकांत 50:8 वोळ 7-8 बरयकन वाचा परतून पटी आमी देवाक अर्घ दिता आसतना म्हज्या मगाच्यो आज पेरमानूरू ह्यूज कन्वेन्शन जावन आसा फर्स्ट डे म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा म्हज्या मगाच्यो न्हू ह्या वर्त्या कन्वेन्शन म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराच्या ह्या पयल्या कन्वेन्शन सगळो मार्च म्हयनो देव चलोवन उरदी राखून उरदी ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक भुरग्यांनू तरणाट्यांनू व्हडा संख्येन सुमीची दैवी सकत अनुभव करया अनाउन्समेंटींग हांगा टीम करतले आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगचनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मोरोल अंधेरी ईस्ट हांगासर आसतले. दियकॉन आनी याजक हे चलोवन व्हरतले. आर्गांवाकांनी पवित्र पुस्तकाची शिकवण पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान मांडून हाडलां. करिस्माचे दीस जाल्ल्यान कुर्साची वाट आसतली आनी दोनपाराच्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना सवे ही रेतीर 1.5 वरार संपतली. मोगचेनो सेंट सेबॅस्टियन्स चर्च पेरमानूर मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष आउटरीच मार्चच्या 7, 8 आनी 9 तारखेर म्हणजे आज आनी फाल्यां आनी परवां 3 दिसा ही रेतीर आसतली. सांजेच्या 4 सावन 8 वरां पर्यंत प्रत्येक जावन ओपन आउटरीच ह्या फिरगजन मांडून हाडला. फादर सिप्रियन पिंटो, फादर बाजिल वॉस तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गांवाकांनी शिकवण पवित्र मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन ह्या सुवातेर मांडून हाडलां. हर एका गरजे पसत आनी सांगता मेळोवन मागतल्या. भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर, घरांत आसच्या मालगड्यां खातीर, प्रायवंतां खातीर तशेंच सर पिडेस्तां खातीर विशेष मागण्याची मांडवळ आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी जेजूची दैवीक सकत ह्या 3 दिसांनी अनुभव करया. मगचेनो सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल मांडून हाडटा यक्ष रेतीर फादर अँड्रू लिओ फिरगजविगार, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी डिवायन मर्सी टीम थंयसर हजर आसतले. ही रेतीर मार्चच्या 10 तारखेर म्हणजे सांजेर मांडून हाडल्या. आर्गांवाकांनी शिकवण मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन सर भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, वडिलां खातीर आनी प्रत्येक जावन सर्व पिडेस्तां खातीर आनी हर एक गरजेवंतां खातीर मांडून हाडला. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सम्याची विशेष आशिर्वादां जावन घेवया. ही रेतीर सांजेच्या 4 सावन 8 वरां पर्यंत आसतली. मोगाचेनो सेंट राफाएल्स चर्च बद्यार मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रेतीर मार्चच्या 11, 12 आनी 13 तारखेर सांजेच्या 5 वरां सावन 8 वरां पर्यंत. फिरगजविगार, फादर रोशन क्रास्ता, फादर अनिल किरण येसवेडी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गांवाकांनी शिकवण पवित्र मिसाचें बलिदान पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडलां. सर्व भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर, कुटुंबाच्या मालगड्यां खातीर आनी प्रत्येक जावन सर पिडेस्तां खातीर पेकवण्याचें विशेष मागणें आसतलें. ह्या मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ह्या करिस्माच्या काळार जेजूची विसणार आशिर्वादां आमच्या सर्व कुटुंबाचेर जोडून घेवया. तशेंच मोगाचेनो 3:15 सावन 4 वरार विशेष मागणें आज सर्व रीणकाऱ्यां खातीर, दुबळीकायेन जियेतल्यां खातीर आनी विशेष रितीन पिडेस्तां खातीर आसतलें.
युट्यूबाचेर जाता तितले भाव भयणी आमी भाग घेवया आनी ह्या प्राचीत काळार सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आमी जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळ थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका इरेग्युलर पिरियड जाताले जाल्ल्यान म्हाका जायते त्रास जाताले आनी म्हज्या पोटान कठीण दूख आसतले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ह्या प्रॉब्लेमांतल्यान म्हाका सुटका मेळचे खातीर मागूंक हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागणें करनासतलें. देवान म्हजे मागणें आयकलें. आतां म्हजे पिरियड सगळे रेग्युलरली जाता आनी कसलेंच दूख ना देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव शिक्षण मस्त अस्कत आसलें देखून म्हजें शिकप कंप्लीट जावचे खातीर आनी 3rd सेमिस्टरान सगळ्या सब्जेक्टांत हांवें पास जावचे खातीर हांव देवा लागीं मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना सदांच उसार मागणें करन हांव स्टडी करनासलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी 3rd सेमिस्टरान पुरा सब्जेक्टांत हांव पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 12 वर्स 2. वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोंचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव सकाळीं दनपरां आनी सांजेर डिवायन मर्सी पंगडांतल्यान प्रसार जावचें युट्यूबार येवचें मागणें पळयतां आनी आमी कुटुंबा समेत मागता. देवान ह्या वरवीं आमच्या जिवितान जायते बरेपण केलां. त्या पैकी हांव 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. पयलें, म्हज्या पांयांत कठीण दूख आसतालें आनी त्या पांयांचे दुखे वरवीं म्हाका खंयचेंय काम करूंक जायनासलें. तवळ हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें मागणें केलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकून आतां म्हजें पांय संपूर्ण तरान बरें जाला. तशेंच आमकां एक लोन आसलें आनी तें लोन टायमार भरूंक आमचे लागीं पयशे नासले. तवळ आमी जायते देदस्पर आसल्या. डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां टायमार आमकां पयशे फावो जाले आनी लोन भरूंक आमकां साध्य जालें देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 66 वर्स 7. आपले पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर आपलो दोळो दवरता, विरोधी ताचेर उपराटूंक शकनात. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, गेल्या त्या जानेवारींत हांव प्रेग्नंट जालें आनी उपरांतल्या 2-3 म्हयने भितर म्हजें तें हेवी ब्लिडींग जावंक स्टार्ट जालें. तवळ हांव भियेली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन कळनासतना उसार तें ब्लिडींग स्टॉप जावचे खातीर हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ब्लिडींग स्टॉप जालें. आतां एका सोबित चरक्या भुरग्याची हांव आवय जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 6. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता.